पावलो हो दीस आमच्या पगारात नवे पगाराचं इनॉग्रेशन करपाचं जायतो तपस घेऊन हे नवे कपेल तयार झाला. जायत्या जणांचो आदार आमकां मेळ्ळा आनी आयज चड जाणांक सगळ्यांक आपोवंक जावंक ना कित्याक आमी अजून इतलें सिट्युएशन आमचें पेंडेमिकाचें इम्प्रूव जावंक ना देखून पूण थोडींच जाणां आमी रिप्रेजेंटेटीव कशें हांगासर एकठांय जावन आमचे ह्या पगाराचें आमी इनॉग्रेशन करता आनी देवाक दिनवासून आयज भाग्यवान पेत्रो आनी पावलोचे पोट बी सोमया आमी मिसाची बॅट मागीर भेटयतले ह्या पगारान पयलीच फावट नव्या पगारान. तर आमचे मदीं ह्या रिप्रेजेंटेटिव्जां बरोबर आमचे गांवचे एम एल ए आसा मीस जेनिफर मनसरे तिका आमी येवकार दिता आमचे मदीं तिचोच तिचेच कॉन्स्टिट्युएंसी ती पूण आमचे मदीं आसा आयच्या दिसा आमी तिका येवकार दिता आनी आमी खुशाल ती आमचे मदीं आसा म्हूण आमकां आदारूय दिला ह्या प्रकल्पान आनी सदांच आमकां ह्या प्रकल्प गांवच्या लोकांक पावता देखून तिच्या हातांतल्यान आमी ह्या प्रकाराची फातरीची इनॉग्रेशन करतले हांव आनी उपरांत मागीर रिबीन कातून आमी मीस सुरू करतले. मॅम तुका देव बरें करूं तूं आयलें म्हूण वेळ करून आमचे बरें Yes.